गोयचे भूषण आणि गोयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराची 115वी जयंती आयज गोंयभर मनयली. पणजे पोरण्या सचिवालया कडल्यान पुतळ्याक हार घालून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान भाऊसाहेबाच्यो यादी जागयल्यो. फोंड्या फर्मागुडी JCIन बांदोडकार जयंती मनयली. भाऊसाहेबाच्या पक्षान प्रतापसिंग राणे, शशिकला काकोडकर, रवी नायक, डॉक्टर काशीनाथ जल्मी, रमाकांत खलप, प्रकाश वेळीपा सारकिल्ले साबार लोक फुडारी तयार केले. ह्या फुडाऱ्यांनी राजकीय मळार आपापली छाप दवरल्या, सुदीन ढवळीकरान सांगले. गोयचे भाग्य विधाते स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर गोयचे पहिले मुख्यमंत्री हांचो आज जयंती. तांच्या जयंतीच्या निमित्तान तांकां आदरांजली दिवपा खातीर हांव आमदार जी तारोलकर, MGPचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर आणि CS आणि ॲडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे जुन्या सचिवालयाचेर आणि नवीन सचिवालयात बांदलेल्या ह्या पुतळ्याचेर तांकां आदरांजली दिवपाक हांगासर आज आमी आयिल्ले. भाऊसाहेब बांदोडकरांक सातत्यान गोयच्यो कंटिन्युअसली आमी जशें म्हणटा की फोर्थ जनरेशन आता म्हणजे फ्रिडम फायटर गेली 60 वर्सां कंटिन्युअसली तांकां याद करता, उगडास करता. तांच्यांनी केल्ल्या कामाचो उल्लेख हो सातत्यात जाता. म्हणजे एड्युकेशन सेक्टर आसतलें, इंडस्ट्रियलायझेशन आसतलें, तांच्या सेक्टरांत तांच्यांनी गोंयची केल्ली उदरगत हें आमच्या मुखार आसा आनी ताज्याय फुडें सातत्यात आमी तांकां याद करीत रावतले. हांव परत एकदां गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी गोंयच्या सरकाराच्या वतीन तांकां आदरांजली दिता. त्या वेळावयली परिस्थिती गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर जी परिस्थिती आमी सगळ्यांनी अनुभवल्या ती जर पळयत जाल्यार आमकां एक कणखर नेतो त्या वेळार गोंयकारांक जाय आशिल्लो आनी हो कणखर नेतो आमकां मोगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान भाऊसाहेब बांदोडकर मेळ्ळो आनी ताजें प्रेम हे सगळ्या गोंयच्या गरीब जनतेचेर आशिल्लें आनी त्या खातीरूच आज भव्य दिव्य अशें गोंय आज वेगवेगळ्या हातूंतल्यान जगाच्या नकाशाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. शिक्षण क्षेत्रांत केल्ली भरीव कामगिरी आज आमकां मुखार घेवन गेल्या आनी त्या खातीरूच गोंयचो नागरीक जो आसा तो सुजलाम सुफलाम जालो. भाऊसाहेब बांदोडकर आणि ताई यांच्या तर्फे जरी मुख्यमंत्री जालो ना तरी जे मुख्यमंत्री गोंयांत जाले ते मुगो पक्षाचे स्ट्रॉंग कार्यकर्ते आशिल्ले. प्रतापसिंग रावजी राणे आसूं किंवा बाब रवी नायक आसूं, जरी रवी नायक नासले आनी प्रतापसिंग रावजी राणे तर 16 वर्सां पेक्षा चड मुख्यमंत्री आशिल्ले. हे जरी दोगूय नाशिल्ले पूण तांणी एक दाखवून दिले की भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर आणि ताई नंतर मुख्यमंत्र्याची खुर्ची तांणी घेतिल्ली आणि हे सत्य आसा. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पक्षान म्हणजेच मोगो पक्षान कितलेशेच नेते निर्माण केले आणि हे नेते बहुजन समाजाचे नेते, गरीब जनतेचे काम जनते खातीर काम करपी नेते आणि तांणी मागीर पक्ष बदल करून ते दुसऱ्या पक्षात गेले. ताची चूक मोगो पक्षाची ना, ती तांची चूक आसा अशें म्हाका दिसता. अशेंच नेत्यान बाब रमाकांत खलप आसा आनी डॉक्टर काशीनाथ जल्मी आसा आनी बाब प्रकाश वेळीपूय आसा. आमी अशे नेते आमी विसरूंक शकना. ते जरी दुसऱ्या पक्षात गेले तांची जबाबदारी, तांचें नांव तांणी ह्या गोंयांत दवरिल्लें आसा अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर तांकांय शुभेच्छा दिता आसतनाच आमी मुखार बरें काम करुया अशी इच्छा व्यक्त करता. भाऊसाहेबाची जयंती निमतान आदलो मुख्यमंत्री रवी नायकान फोंड्या मॅरेथॉन सुरू केली. तिका आतां 42 वर्सां जातात. JCIचे जोडपालवान अनु मॅरेथॉन दवरल्या. रितेश नायकान ते विशींची माहिती दिली. So we have conducted annual running race in the memory of our ex Chief Minister late Dayanand Bandodkar sir, and this is our 42nd annual running race which was started by our ex Chief Minister of Goa late Ravi Sitaram Naik. So in spite of examination we had 150 participants from across schools from Ponda area, and in spite of examination that was a huge number. So I congratulate everyone, and this annual running race is from today onwards will be
renamed in the name of our Ravi Sitara Naik. So thank you everyone. नाईक सगळे DCAचे मेंबर आणि आज म्हाका दिसता जे भाऊसाहेब बांदोडकरान जी इतू उदरगत जाली गोंयांत ते शिक्षण मळाचेर कला क्षेत्रान तशेंच इंडस्ट्री जेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले जाल्यार ते इंडस्ट्री सगळ्यो हाडल्यो मागीर तशेंच शाळा सगळी गांवांनी शाळा पावली एज्युकेशन सगळ्या भुरग्यांक मेळ्ळें आनी भुरगीं शिकून एक बरे पोजिशनार पावली तशेंच इंडस्ट्री मळाचेर सुद्दां खूब इंडस्ट्रीज आयल्यो आनी रोजगार मेळ्ळो लोकांक सो भाऊसाहेब बांदोडकरान लोकां खातीर खूब कार्य केलां तेंचें कार्य आमी विसरपाक शकना म्हणून आमी दर वर्सा जे आमचे वडील लेट रवी नायक सरान जी स्पोर्ट्समॅन डे मनयता कित्या खातीर भाऊसाहेब बांदोडकर सुद्दां बरे क्रिकेट खेळाडू आशिल्ले ते बरे बॅडमिंटन प्लेयर आशिल्ले सो तेंच्या खातीर तेचे यादीन हे इतले वर्सां आमी 1991च्यान ही स्पोर्ट्स डे मनयता हांव थंय JCIचे सगळे अध्यक्ष आनी मेंबराक थँक्यू म्हणटा